नमस्कार मित्रांनो, टिंबरे उलयता. शिर्डी साईबाबा पदयात्रा गोवा टू शिर्डी ही 8 तारखेक चालू जाल्ली आसा आनी आयज तेंचो 6वो दीस. पळयात पालखी घेवन कशे ते सकाळ फुडें पदयात्रेक चालू करता काकड आरती करून. हांव तुमकां सांगलेलें की हांव तुमकां अपडेट दीत रावतलो. ही एक अपडेट आसा. पळया साई भक्त कशे चलता, कशी वाट तेंची चालू आसा चलपाची, तुमकां फूल हांव अपडेट दीत रावतलो. पळया गायज, आयज आमचो प्रशांत शेटान आमकां रिपोर्ट दिला की आयज 6वो दीस आसा आनी ते सांगली वाठारार पावला अशें तेणें म्हाका रिपोर्ट दिल्ली आसा. आनी तेचे व्हडले उपकार साई भक्त तो आमकां अपडेट दीत आसा. आयज 6वो दीस. पळयात गायज, कितली साई भक्ती आसता तेन्ना लोक साईचें नांव घेवन वारकरी साईचें नांव घेवन पळया कशे आपले उमेदीन आपली पदयात्रा चालू केल्ली आसा. आयज 6वो दीस अशें साईन म्हटलेलें आसा, जेन्ना तुमी म्हाजें नामस्मरण करतले तेन्ना हांव हमेशा तुमच्या वांगडा आसतलो आनी आसा. ओम साईराम. पळयात कितले उमेदीन भक्तगण वारकरी साईक मानता ते कशे चलता पळय. आतां मातसो उजवाड जाल्लो आसा, लोक रस्त्यार दिसता आतां आनी साई भक्त पळय साई बाबांचे प्रसाद दीत आपली पदयात्रा चालूच दवरलेली आसा. पळयात साई भक्त प्रसाद दीत आसा. ओम साईराम, ओम साईराम. कितें एनवायरमेंट आसा, थंडी तरी आसा अशें आमच्या वारकरी एक प्रशांत शेट आसा तेणें आमकां रिपोर्ट दिल्लो आसा. पळयात, कोणी साई भक्त हो व्हिडिओ पळयत जाल्यार तांकां दिसतलें कितें आपणय ह्या पदयात्रेचो भाग आसपाक जाय आसा सो दिसता. मात काही कारणान खूब जाणांक वचूंक मेळना. 15 दीस आसता ते, डिफरंट तेचे कारण आसता. मात पळयात साई भक्त कितले उमेदीन आसा. आतां म्हाका दिसता ते नाश्ताक रावपाची तयारी आसा तेंची हांगा. ओम साईराम, ओम साईराम. कितले लोक साई भक्त येता म्हणून रावता, पालखेक पांयां पडटा आनी साई भक्तांक खुबशे आदार दिता. गांववाले गांवान गेले की पालखी येता म्हणजे खूब उमेदीन आसता. पळयात, अशेंच ह्या वाठारार आमकां प्रशांत शेट सांगता त्या प्रमाणे हे हांगा नाश्ताक रावल्ले आसा. ओम साईराम, ओम साईराम. म्हणटा च्या घे पयलीं म्हणटा आनी च्या ही आसाच. पूण तुमकां आयचो 5व्या दिसाचो जे आमचे वारकरी आहा ते साई भक्त आहा पळय, मातशे थोडे जाम पडलेले आसा म्हण ते थोडे रेस्ट घेतात. पळयात हय हय साई भक्त आहा, सगळे साई भक्त आहा. हे थोडे मातशे रेस्ट घेतात. हय हो साई भक्त आसा. आयज 5वो दीस आसा पदयात्रेचो. गोवा ते शिर्डी हे सगळे शिव, हे सगळे ओम साईराम म्हणटा. हे सगळे पाव
हे पळय ओम साईराम म्हणटा ओम साईराम म्हणटा आणि हो कॅमेरामॅन प्रशांत शेट. आतां तुमी पळयलां आसतलें की प्रशांत शेटान आमकां अपडेट दिल्ली आसा. आतां परत ते चलपाक चालू करतले गायज. पळयास इतले लोक आनी रस्तो सारको कूल. सकाळचें वातावरण कितें मस्त आसतलें ना. अशेंच अपडेट तुमकां हांव दीत रावतलो गायज. पळयात आयज म्हणटा ते कालचो आनी आयचो आमी क्लिप काडून तुमचे फुडें दवरलेलो आसा. हे व्हिडियो आसा तो कालचो म्हणटा तो 5वो दीस. पांचवो दिसाचो हो व्हिडियो. आयज तांकां 6 दीस जाल्ले आसा. आयज 6वो दीस चालू आसा तेंचो. पळय बाय उमेदीन चालू आहा तेंचे. गोष्टी क्षेत्र शिर्डी पदयात्रा आज 5वो दीस आसा. अजून यात्रेकरू खूप फाटल्यान आनी भरपूर आसा शेकड्यांनी. गायज व्हिडिओ आवडलो जाल्यार लायक करा, शेअर करा आणि सबस्क्राईब करा. असेच आम्ही गोवा टू शिर्डी पदयात्राचे तुमकां अपडेट दीत रावतले. स्टे ट्यून. ओम साईराम.